Residents of Kudzir are gearing up for their annual Sarvajanik Ganesh Utsav with community participation. Supporting the celebration, Sadhguru Dhume donated a Splendor motorcycle as the second prize for the festival lottery and assured continued support for the cultural and community initiatives. श्री केळबाई देवीक पयलीं हांव नमन करता आनी श्री सार्वजनीक गणेश उत्सव कुडचेर ह्या भागान आमी सद्या आसा. गेली 20 वर्सां जाले ते सार्वजनीक गणेश उत्सव साजरो करता आनी हे करता आसतना तेंचे जे देणगी कुपन बूक आसता न्ही तेंचे जे डोनेशन जे देणगी कुपनां जे पब्लीश करता तेज्या खातीर ते आमचे कडेन म्हाजे कडेन एप्रोच जाल्ले आनी तेका जे तांकां तेणी आमकां अपील केले ते आमी तांकां आयज तेंचे अपील लेटर घेतला आनी आमी तांकां ते फुडें दितले. आनी ते सार्वजनीक गणेश उत्सव करता आसतना तेंचे खुबशे आनी प्रोग्राम आसता. तेणी आतां सांगितले हेणी चेअरमॅनान सांगल्या प्रमाणे की तेंचे कल्चरल प्रोग्राम ते करता. ते घुमट आरती जावं मागीर दुसरे कल्चरल प्रोग्राम तेंचे चालूच आसता. नाटकां आसता, वादन आसता, खूब तरेचे हे गांवान कुडचेऱ्या भागान जे ग्रामीण भाग ह्या हितून सांस्कृतीक प्रोग्राम जे खूब प्रमाणान जाता आनी तशेंच हांव तांकां मागता की अशे कल्चरल प्रोग्राम दवरात. सार्वजनीक गणेश उत्सव जावं बाकीचे सुद्दां प्रोग्राम तुमी कंटिन्यू दवरा. भुरग्यांक इनवॉल्व करा. बायलां हांगा महिला खूब आसा. महिलांचो खुबसो हांगा हे आहा सपोर्ट आसा आनी महिला खूब फुडें सरून आपले प्रोग्राम करता. तांकां बी इनवॉल्व करा आनी जे गांवान तुमी आतां सार्वजनीक करता तसोच बाकीचे सुद्दां मोठे मोठे प्रोग्राम तुमी घेवूंक शकता आनी ते हांगा सेलेब्रेट करूं शकता. आनी ह्या असल्या कार्याक जे कल्चरल प्रोग्राम जावं जे देवाचे प्रोग्राम जावं जे गणेश उत्सव प्रोग्राम जावं तेका म्हाजो सदांच पाठिंबा आसतलो आनी ते फुडें सरून तेंनी कितें आसलें आमकां सांगूं शकता. देव बरें करूं. हांव अध्यक्ष. ह्याच वर्सा आमी कमिटी चेंज केल्या. गेली 20 वर्सां आमी सार्वजनीक गणपती सगळे एकी कडेन जावन खंयचो पक्ष आसो कितें सगळे आमी त्या गणपतीच्या टायमार सगळे एक जाता. आमी भेदभाव कसलोच करना. बरे तरेन 20 वर्सां आमी कार्यक्रम केले. मदले कोरोना टायमार मातशें सर्तींक बी मातशी हें जाली त्या कारण सर्ती आमी बाकीचे प्रोग्राम आहा सगळे आमी सांस्कृतीक प्रोग्राम कितें म्हणजे सगळे सगळ्यान चालू करता. 6, 7, 8, 9, 10, 11 हे कंटिन्यू आमचे बरे बरे प्रोग्राम आसतात. बरोच आमकां रिस्पॉन्स मेळटा. बरेचशे जाण आमकां स्पॉन्सर करता हे प्रोग्राम आनी खंयचीच हें करना. कोरोना टायमार मातशी गडबडी जावन मातशें सर्तीचें मातशें म्हणजे आमी छापूंक बी ना. तेका लागून आमचें हें जालें. ह्या वर्सा आमी कमिटी चेंज केल्या आनी बरे प्रोग्राम करतले अशें आमी चिंतलां आनी सगळ्यांनी एकी कडेन जावन पक्ष वेगवेगळे तरी कोणाचें कितें आसलें जाल्यार आमी सार्वजनीक गणपती म्हणून सगळे एकठांय जावन हे कार्यक्रम करता. तेका लागून आमकां सद्गुरू धुमे हेंच्यांनी सेकंड प्रायज दिल्लें आहा. तेका लागून तेंचो हांव स्प्लेंडर सेकंड प्रायज दिल्लें आसा. तेका लागून तेंचो हांव आभारी आहा. तेंच्यानी आमच्या प्रोग्रामाक अशेंच फुडें बी हेल्प करपाचें आनी वेगवेगळी कामां करपाक हांगा हेल्प करपाची आनी तेंचे आमी सहाय्य करून फुडें आमकां हेल्प करपाक अशें तेंचे कडेन मागता. मागीर तसो पळयता. इश्टानो, आयज आमी ह्या वर्सा आमी सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचें 20वें वर्स आमी साजरें करता आनी ते करता आसतना आमकां आर्थीक आमचेर बोजो येवंक जायना म्हणून आमी कांय देणगी कुपनाचें हांगा आयोजन केल्लें आसा आनी त्या संदर्भान आमकां ह्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाच्या देणगी कुपनांक आमकां जे दुसरें प्रायज आसा स्प्लेंडर प्लस मोटरसायकल ही आमकां सद्गुरू धुमे हेंच्यांनी आमकां पुरस्कृत केल्ली आसा. हांव सगळ्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाच्या वतीन आनी सगळ्या ग्रामस्थांच्या वतीन तांकां मनाक आजातल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी थांबता हांव. देव बरें करूं.